येवकार हांव समरिता खणगांवकर. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. प्रमोद सावंत सरकारान उदरगतीच्या ट्रॅकावयल्यान धांवडयली सरकाराची आगगाडी. कोविडाचो सांवार आसूनय केलो देखदिणो वावर. नव्या सरकाराच्या पयल्या अधिवेशनात राज्यपालान केली तोखणाय. रमेश तवडकराची मंगळारा सभापती म्हण जाली निवड. बुधवारच्या सत्रांत मांडटले अर्थसंकल्प. सरकारान दिल्ले फुकट उदकाचे आश्वासन, पूण करमळी रायच्या लोकांक फुगलेली उदका बिला. हजारांचो आंकडो पळोवन खुबळ्यात थळावे. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लयन गोंय विधानसभेच्या 8व्या अधिवेशनाक संबोधीत केले. आपल्या उलोवप्यांतल्यान गुन्यांवकारांचेर आळाबंद, उदरगतीच्या कामांनी सुदारणा, राज्याचे जीडीपीत जाल्ली वाड आनी कोविड-19 महामारी असूनय महसुलाचो आंकडो वाडयलो अशें म्हणत सरकाराचें कौतुक केलें. 2021 गोंयांत गुन्यांव सोदपाचें प्रमाण 82.85% आसलें. देशांतल्या 10 सर्वोत्कृश्ट पुलीस स्टेशनां मदीं वाळपय पुलीस स्टेशनान 4थो नंबर मेळयला अशें राज्यपालान गोंयच्या पुलीस खात्याचें अभिनंदन करतना सांगलें. Safety is everyone's responsibility. My government is committed for well-being, security and safety of the citizens and the tourists traveling to Goa from all parts of the world. During undaring efforts of the police, the overall crime detection rate stood at 82.85% in 2021. I congratulate the police department as Valpoi police station has achieved 4th rank among the 10 best police stations in the entire country. राज्यान सगळ्या मळांचेर बरी उदरगत केल्या. शाश्वत विकासाची मोख दवरत 72 अंकांचो निर्देशांक मेळोवन देशांत 4थी सुवात मेळयल्या अशें नीती आयोगान उजवाडाक हाडिल्ल्या इंडिया इंडेक्स 3.0च्या अहवालांत म्हटलां. SDGत 100 गुण मेळोवन मोख साध्य करपी गोंय हे देशांतले एकोडे 5 राज्यां मदलें एक आसा. 2029 मेरेन सगळ्या SDGत S मेळोवप आमची मोख अशेंय राज्यपालान सांगलें. That the state has progressed well in all spheres and secured 4th position or rank in the country by scoring an index of 72 points in the Sustainable Development Goals (SDG) India Index 3 report published by the Niti Aayog. Goa is the only state in the country to become an achiever, score of 100 points in SDG 6 clean water sanitation and SDG 7 affordable and clean energy. Our target is to become first achieve in all SDGs by 2029. कोविडाक लागून संवसाराचेर आर्थीक परिणाम जाता आसतनाय 2020-21 वर्सांत सद्याच्या किमतींचेर एकूण राज्य देशांतर्गत उत्पादन 78,337.92 कोटी आसलें, जे फाटल्या 2019-20 वर्साचे तुळेन 4.69% वाड दाखयताले. 2020 ते 21 खातीर राज्यांतले मनशा फाटलें उत्पन्न 5.4 लाख आसा, जे बळिश्ट आनी निरोगी अर्थवेवस्थेचें चित्रण करपी देशांत सगळ्यांत चड आसा. Though the state as well as the entire country has suffered second and third waves of COVID, still the state managed to collect excise revenue to the tune of rupees 514.91 crore in the year 2020-21 as compared to rupees 491.83 crore in 2019-20, depicting an increase of revenue by 4.69%. राज्यपालान सांगलें, 60वें गोंय मुक्ती वर्स मनोवपा खातीर भारत सरकारा कडल्यान मुळाव्या सुविधांच्या उदरगती खातीर 300 कोटी रुपयांतली 150 कोटी रुपयांची रक्कम सरकाराक मेळ्ळ्या. स्वयंपूर्ण गोंय आनी सरकार तुमच्या दारी सारकिल्ल्या सरकाराच्या उपक्रमांची राज्यपालान तोखणाय केली. My government has received an amount of rupees 150
crore out of 300 crore towards infrastructure development from the Government of India for celebration of the 60th Goa Liberation Year. गोवा 365 खातीर परवरेच्यान समीप नार्वेकार, इर्शाद शेख, संदीप कामुलकार आनी श्यामचारी. सरकारान हाजे आदीं लोकांक फुकट उदकाची आश्वासनां दिल्ली, पूण आतां उदकाची बिलां आदले परस चड फुगोवन धाडल्यात. करमळी रायच्या लोकांनी म्हटलां, बिलां सुदरावन धाडात, ते मागतात. सगळ्यांक 16,000 युनिट उदक फुकट दिवचे अशेंय तांचें म्हणणें. आयतारचे ग्रामसभेत ही मागणी फुडें आयली. उदकाच्या फुगोवन धाडिल्ल्या बिला विशीं साबार कागाळी आयल्या उपरांत सरपंच बेसिलिओ फेर्नांडीसान उदका विभागाच्या कार्यकारी अभियंत्याची भेट घेवन हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर सगळ्यांनी मजत करची असो उलो मारलो. घेतलेली आणि ग्रामसभा मेंबर्सांनी आमकां कंप्लेन केले ह्यूज वॉटर बिल्स येयल्यांक म्हणून, आणि आमी ती स्टडी केले आणि आमकांय बिल्स एक्सेस बिलिंग जालो आहा. आणि गव्हर्मेंट आमकां सांगता 16 युनिट्स फ्री मेळटले म्हूण. सो तेंगे सर्क्युलर प्रमाणे आयज आमी ही एक आमची कंप्लेन दिवपा येयल्ले. तितून ही सांगता की सर्क्युलर प्रमाणे जे मनीस 40 युनिट्स वयर या 20 युनिट्स वयर यूज करतात तांकां तो बेनिफीट मेळना. आमी गव्हर्मेंटाक डिमांड करतात, या चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता 16 युनिट्स जे तेणी प्रॉमीस केला शूड बी गिवन टू ऑल एवरी कंज्युमर इरिस्पेक्टीव वॉटेवर कन्झम्पशन ते करतात त्या प्रमाणे. भरमसाट बिलां येताच त्या भायर उदका विभाग बिलां दिवपाक कळाव लायता अशें फेर्नांडीसान सांगलें. ह्या बिलांनी सुदारणा करून हप्त्यांनी उरिल्ली रक्कम भरपाची तरतूद करची अशें पंचायतीक तेंको दिल्ल्या लोकांनी मागलां. आणि जी बिल येयल्या 6 म्हयन्यान दिल्या म्हणटा 6 म्हयन्यान बिल येयलें ते हजरांनी बिल येयलां, आनी जे डेली वेजीस लोक आहा तांकां ते पे करूंक जायना. तांकां एकल्याक 10,000 11,000 बिल येयलां. तेंचे सॅलरीज आसा 8,000 9,000. सो फ्रॉम वे दे वील आतां ते कितें सांगतात इन्स्टॉलमेंटान या आपल्या अनेक कंप्लेन कर करेक्शन हो स्टडी करतात आणि तेजे उपरांत जाय जाल्यार इन्स्टॉलमेंट पे करपाक दिता म्हूण ही आमकां सांगलां. लोकांचो प्रश्न सरकारा म्हऱ्यांत व्हरोन योग्य निर्णय घेतले अशें सरपंच आनी ग्रामस्थांक उदका विभागाच्या कार्यकारी अभियंत्यान उतर दिलें. तांची कंप्लेन वॉज रिगार्डिंग एक्सेसीव बिलिंग. सो आय हॅव लिसन टू हिम. तागेली थोडी प्रपोजल्स आसा वीच ही वॉन्ट दॅट वी शूड टेक अप टू गव्हर्मेंट रिगार्डिंग दीस न्यू टॅरिफ वॉट इज बीन इम्प्लिमेंट. आणि आय हॅव जस्टिफायड वाय इट हॅज बीन मेड दॅट वे दॅट टॅरिफ. But these proposals are very good and we will put it across government. आता कितें जालां आमी जी नवी सिस्टम स्टार्ट केले ताजे प्रमाणे एक 4 to 5% लोकांक मातशे हाय बील वतात बिकॉज ऑफ द फ्लॅट रेट विच इज एप्लिकेबल अबाव 40 युनिट्स एंड अबाव 50 युनिट्स. सो लेट अस सी वन्स वी पुट अप अ प्रपोजल आवर हायर ऑथॉरिटीज हाऊ दे डिसाइड अबाउट इट. हे समस्येचो परिणाम चडशा लोकांक जातालो तरी कार्यकारी अभियंतो म्हणटा फकत 4 ते 5% लोकांक उदक चड वापरता आशिल्ल्यान वाडीव बिलां आयल्यात. जर उदकाचो वापर 40 युनिटां परस चड आसात जाल्यार गिरायकाक फ्लॅट दर लायतले, जातून चड बिलां आसात अशें ताणें सांगलें. न्ही पळय अप टू 40 युनिट्स म्हणजे एक घराक 20 युनिट बी लागता नॉर्मली. अप टू 40 युनिट्स देर आर नो चेंजीस इन द टॅरिफ. ओनली दोज हू आर कन्झ्युमिंग मोर ताचे खातीर फ्लॅट रेट आसा थंय मातसो चेंजीस जाता, थंय मातसो हायर वता बील. सो दॅट इज द ओनली रिजन. But this is either for a family who are having more number of members, or sometimes we have seen कि
खूब जाणांनी भाड्याक बी दवरिल्ले आसता पळय तांकांय बी हाजो खूब इफेक्ट जाता म्हणजे बिकॉज देन कन्जम्पशन गोज हाय पूण एक आतां आय हॅव एक्सप्लेन देम की ऑलमोस्ट आउट ऑफ 100% 40% पीपल आर गेटिंग झिरो बिल्स आमचो डेटा आमचे कडेन आसा आनी एक 50 to 55% लोकांक नॉर्मल बील वता ओन्ली 5% पीपल आर गेटिंग मोर वॉटर आनी तागेलो रिक्वेस्ट आसा तो वी वील कन्सिडर बट पीपल शूड कम एंड गिव अ कंप्लेन सो दॅट वी एक्झामीन each complaint. There could be some minor issues in the billing which we can sort it out. असे असले तरी हे खेपे राऊंड बिलिंगान उच्च दरांनी योगदान दिला. येईन कबूल केले की वेचणुकी ड्युटीत व्यस्त आशिल्ल्या कामगारांच्या उणावाक लागून हे घडले. फाटल्या दिसांनी आमी नवी सिस्टम स्टार्ट केली ताजे खातीर मातशी डिले जाल्ली आनी मागीर इलेक्शना टायमार आमचे खुबशे स्टाफ ऑन इलेक्शन ड्युटी आशिल्ले दॅट वॉज द रिजन दीस बील डिले जाले पूण आतां आमी वी वील सी टू इट दॅट बिल्स आर इशूड विदीन 45 to 60 days. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. नव्या सरकाराच्या विधानसभेच्या पहिल्या अधिवेशनात रमेश तवडकराची अध्यक्षपदा खातीर निवड जाली जाल्यार राज्याचो अर्थसंकल्प दुसऱ्या अधिवेशनात जातलो जो मुख्यमंत्री सभागृहात मांडटलो. सत्राच्या पहिल्या दिसाची सुरवात सभापती वेंचून जाली. सत्ताधारी भाजपाचो काणकोणचो आमदार रमेश तवडकार आनी विरोधी पक्षाचो एलेक्सियो सिक्वेरा रिंगणात आसले. तवडकाराची 24 मतांनी सभापती पदा खातीर निवड जाली जाल्यार सिक्वेराक 15 मतां मेळ्ळीं. आदल्या सभापतीन कामकाजाची फुडली सुत्रां तवडकारा कडेन दिलीं. उपरांत गोवा 365 कडेन तांणी केल्लो संवाद आयकात. म्हजे सारको एक शेतकरी कुटुंबांतल्यान आयिल्लो तरुण जो आसा न्ही सामाजीक चळवळींतल्यान आयिल्लो तरुण जो आसा न्ही म्हाका दिसता ह्या पोस्टाचेर म्हजें अपॉयंटमेंट करप म्हज्या फॅमिलीचो म्हजे बरोबर आशिल्ले कार्यकर्ते तांचो सबंद गोंयच्या एक बहुजन समाजाचो सन्मान अशें हांव धरून वता की संविधानीक जो पोस्ट आसा कितलो मोठो पोस्ट आशिल्ल्या कारणान जे आसा त्या पदाचो गरिमा जी आसा त्या पदाची उंची आसा डेप्थ जी आसा ती जर आमी समजून घेवपाक गेले तर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आनी त्या पदाचो उपयोग करून आमी घेवपाक शकले तर जायत न्ही. मग केंद्र सरकाराच्यो योजना आसल्यो स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो योजना आसल्यो ह्या सगळ्याचो उपयोग जो आसा न्ही तो आमी केवळ काणकोण मतदारसंघांकच न्ही जाल्यार म्हाका सबंद गोंयांत करूं शकता हेजी म्हळी ताकद आशिल्लो हो पोस्ट. फाल्यां अर्थसंकल्पी अधिवेशन जातलें. दनपारां 3 वरांचेर अर्थसंकल्प मांडटले. सकाळच्या विसवा उपरांत सभाघराचें कामकाज जातलें अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोवा 365 कडेन उलयतना सांगलें. ओके 3 वरांचेर बजेट जातलें तेच्या पयलींचो सकाळचो बिझनेस वेगवेगळो आसा. बजेट मांडल्या उपरांत वोट येता तो आतां फाल्यां तो सांगला न्ही तुका स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 पयलीं बजेट करुया मरे. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत विविध प्रकल्प चालू आसात आनी कंत्राटदाराचे फटवणुकेक लागून ते वादांतय सांपडल्यात. सरकार लक्ष घालिना आनी कंत्राटदार मनार घेयना म्हणटकच बाबाय ना आनी पुडवेय ना जावन रावला. दारगळच्या आयुष हॉस्पिटलाच्या कामगारांनी मंगळारा पगाराक लागून व्हडलो बोवाळ घातलो तेन्ना ही गजाल उक्ताडार आयली. दारगळच्या सुकेकुळण वाठारांत आयुष हॉस्पिटल आकार घेता. हो केंद्र सरकाराचो प्रकल्प. सुमार 80% काम जालां. थोड्याच तेंपान तें पुराय जावन तेचें उक्तावणय जातलें. पूण कॉन्ट्रॅक्टरान कामगारांची पगाराक लागून सतावणूक चलयल्या. कामगार खुबळ्यात. तिडकल्ल्या कामगारांनी मंगळारा कॉन्ट्रॅक्टराक जाप विचारलो. पळयात कॉन्ट्रॅक्टराची कामगारां कडली वागणूक. जो लेजर है खर्चा पानी लिया वही लिया, वो जो मशीन खरीदा वो मशीन का पैसा पूरा कर दिया। जो बिल बनाया मेरे को जो उसमें मेरे 60-70 निकल रहा जैसे सर से बात कर। अरे मार्च खत्म होगा तो बिल बनेगा तो अप्रैल में पेमेंट होगा ना। पेमेंट होगा अभी कैसे पेमेंट हो जाएगा? मगर वो फरवरी बिल बना हुआ है। अच्छा फरवरी बिल हो तो पेमेंट हो गया, उसका थोड़ी पैसा निकल रहा है। उसका कहाँ सर पूरा मेरे वो तो क्या पैसा हुआ तो देख ले लेजर मंगा के मंगा दे इसको लेजर फरवरी का दिखा दे इनको लाभ फरवरी का लेजर परसों बिल बना दिखा दे। परसों बिल बनेगा तो अप्रैल में पेमेंट होगा। रोज पे बिल बनता रहेगा तेरे लिए क्या? सर वो फरवरी का बिल क्या फरवरी का बिल है वो तेरे हिसाब के लिए बनाए थे तो तू तो काम कर लेगा तब वो बिल बनेगा। हम तो सर कर रहे हैं, हम कर रहा है तो फिर आज किया है काम घूम रहा है तो यार मेरे को पकड़ बैठे पैसा पकड़ बैठे मैं क्या करूँ उसको। आता गोंया भायल्यान हाडलेल्या ह्या कामगारांचो सुपरवायझर कितें सांगता आयकात. आणि मदीं आतां पेमेंट तेंचे प्रॉब्लेम जाला आपयतना तेमी म्हटलें कितें लॉस बीन जाता नाल्यार कितें आहा जाल्यार चड करून तुका पर्सेंटेज वाडोवन दिता म्हणून. आनी आतां लास्टाक प्रॉब्लेम जाले काय मागीर सगळे हात वयर काडटा आनी फाटी आहा
रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना आता ते लास्ट लेबरांचे डिपेंड कितें करता लेबर्स कॉन्ट्रॅक्टर सारके हातूर काडला तो कांयच करूंक शकना तेजे कडेन पयशे बीन कांयच ना काल डेट आहलो पेमेंट दिवपाक सगल्यांक दिला फकत VS कन्स्ट्रक्शन तांकां सोडून सगल्यांक दिला तेच न्हू आतां तेंचे कितें प्रॉब्लेम कॉन्ट्रॅक्टर उरलेलो तेजे वांगडा आनी तेजे वांगडा कन्वर्सेशन करूंक ना विचारूंक ना कितें जालें तें स्टील आज हेंचे कामार काम इफ पेमेंट जालेलें आहलें जाल्यार आज कामाक येवपाचें मी पूण जावंक ना आनी हेंचे कितें म्हणटा एडवान्स सुद्दां दिवंक नाका तांकां कितें रिस्पॉन्सिबिलिटीच घेना कंपनी आतां DVP लेबरांचे डिपेंड आहा कितें करता तें हो प्रकल्प व्हडलो गाजोवाजो करत सुरू जाल्लो पूण ज्या लोकांच्या घामांतल्यान तो उबो रावला तेकाच कंत्राटदार फटोवपाक लागला पगाराची वाट पळोवन बेजारिल्ले कांय जाण गोंय सोडूनय गेल्यात आतां उरल्यात तेचे पाशे सोंपलां कितें तो सोक्षमोक्ष लावया अशें म्हणत कामगारांनी कंत्राटदाराक घाम काडलो डीबी प्रोजेक्ट हाँ जी नहीं दिया अपना कर्जा पानी लेके खाना खाए हैं यहाँ दुकान का बाकी मी काम करपाक हांगा कितें लेबर आहले थोडे 13 जाण घरा गेला 5-6 दिसा पयलीं तांकां पगार दिवंक तांकां दिवंक ना वेट करून तांकां दिवंक ना पेमेंट दिवंक ना हांव तांकां घरा वचपाचे पयशे दिता बेस्ट 2500 रुपीज दिला आनी घरा धाडला तांकां गोवा 365 खातीर धाळगळच्यान संदीप कामुलकार पुतान आपले 55 वर्सां पिरायेच्या आवयचो सोमाराक खून केलो धडे सावड्डेचे हे घडणुकेन गोंयभर खवदळ घातलो पुलिसांनी 5 वरां भितर आरोप्याक धरलो मनीषा नायक हिच्या पुताक सांगे कोर्टान 10 दिसाच्या कस्टडी दिल्या पुतान आनी ताच्या मोगिकेन मेळून तिका जिवेशी मारली पळयात पुराय बातमी सावड्डे हांगा प्रेम प्रकरणाक विरोध करते कारणान दत्तक घेतिल्ल्या भुरग्यान आपल्या आवयक मनीषा नायक हिका 55 वर्सांची आपल्या आवयक घरांत शिरोवन तिचो खून केलो आपल्या प्रेयसीक घेवन ताणें पयर आयताराचे घराचे वयर छप्पराचेर रावून नंतर सोमाराक भितर सरून आवयचो धारदार वेपनान खून केलो पुलिसांनी तांकां 5 वरां भितर अरेस्ट केलो तातूंत भितर सगूण सावंत आशिल्लो PI केले आनी आज तांकां GMC सांगेल कोर्टाक हजर केल्या सांगेल कोर्टान तांकां 10 दिसाचो पुलीस कस्टडी दिल्या देशात दिसपट्टे कोविड केसींनी जाता ती वाड पळयत जाल्यार संवसारात कोविडाचे 4थे ल्हार येयला अशें दिसता दादोसकायची गजाल म्हटल्यार डेल्टा ल्हाराचे तुळेत नव्या ल्हारात मरप्यांचो आंकडो कमी आसा भारत आतां मेरेन ग्रीन झोनात आसा जाल्यार चीन आनी युरोपात कोविडाच्या नव्या ल्हारा कडेन झूज दिता भारतात फाटल्या 24 वरांत 1259 नव्या कोविड दुयेंतींची नोंद जाल्या जे कालचे परस कमी आसात कोरोनाक लागून 35 जाणांक मरण येयलां भारतात 98.75% दुयेंती बरे जाल्यात जाल्यार दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.22% आनी सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.25% जाला फाटल्या 24 वरांत 1259 नवे दुयेंती 24 वरांत 35 मरणांची नोंद भारतात 98.75% दुयेंती दुयेंस मुक्त कोविड-19 विरोधात कोविशिल्ड लसीच्या 2 डोसात 12 ते 16 सप्तकांचे अंतर असलें ते आता 8 ते 16 सप्तकां मेरेन करचें अशें तज्ञ पॅनलांनी म्हटलां अमेरिकेन सोमारा भारत आनी हेर कांय देशां खातीर सरकारी कोविड-19 प्रवास रेटींग कमी केलां स्टेट डिपार्टमेंटान सोमारा भारता खातीर प्रवास सल्लागार लेवल 2 एक्सरसायज वाडटे शिटकवणे मेरेन कमी केला जो कमी कोविडाचो धोको दाखोवन दिता कोविड-19च्या चड संसर्गजन्य ओमिक्रॉन प्रकारात आनीक उत्परिवर्तन जावन BA.2 वा स्टेल्थ ओमिक्रॉन नांवाची सब लायन तयार जाता US, UK, चीन आनी रशिया आनी युरोपात हेर कांय वाठारांनी चड ताण आसा देशभरची प्रकरणां सेगीतपणान देंवतात पूण आतां BA.02 ओमिक्रॉन सब वेरियंट वा स्टेल्थ ओमिक्रॉन संसर्गाचे नवे ल्हार सुरू जाला सेंटर फॉर डिसीज कंट्रोल अँड प्रिव्हेन्शना प्रमाण देशात सुमार 33% पॉझिटिव्ह कोविड प्रकरणां BA.2 ओमिक्रॉन सब वेरियंटा कडेन संबंधित आसात चीनात लेगीत दिसपट्टे प्रकरणांनी वाड जायत आसा त्या उपरांत सरकारान मोठ्या प्रमाणाचेर चांचण्या खातीर शांघाय शारात खर लॉकडावन लागू केला ह्या शारात 26 दशलक्षा परस चड लोक आसात जाल्यार गोंयांतय कोरोना दुयेंतींचो आंकडो कांय दिसां सावन सिंगल डिजिटाचेर पावला कोरोनाची स्थिती नियंत्रणात आशिल्ल्याचें दिसून येता जाल्यार फाटल्या कांय दिसांक कोणाकच मरण येवंक ना ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 परतून घेवया एक वेवसायीक विसो विसो उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो गोंयांत बरीच आधुनिकताय येयल्ली आसली तरी शिगमो अजूनय पारंपारीक पद्दतीन व्हडा उमेदीन नाचत आनी वाजयत गाजत मनयतात दर एका गांवची वेगवेगळी तरा वेगळी परंपरा
कुमरजुवेचे शांतादुर्गा कुमरजुवेकारीण देवीक कुमरजुवेच्या देवळांतल्यान भायर हाडून वड्यार बसयतात. त्या उपरांत केरान गांवांत ती आपले आवयगेर येता आनी थंय 8 दीस रावता. शेनवारा 26वेर हो सुवाळो पळोवपाक मेळ्ळो. शेनवारा 26वेर कुमारजुवेची शांतादुर्गा कुमारजुवेकारीण कुमारजुवेच्या देवळांतल्यान वड्यांत बसून केरान गांवांत आपल्या आवयगेर येयली आनी थंय राबितो केलो. कुमारजुवेच्या सुवासिनींनी सोमारा 28वेर दिंडी घालून देवीक येवकार दिलो. पळयात ते मन भुलोवणें खीण. गोवा 365 खातीर कुमारजुवेच्यान श्वेता गांवकर. आयज गोंय सुकें उरतलें. पावस झडचो ना. फुडले 4-5 दिसांत चडीत तापमानात वाड जावपाची शक्यताय नासली तरी सद्याक राज्यांत गरम वातावरणाक लागून लोकांनी जतनाय घेवची, हवामान खात्यान आवाहन केलां. राज्यांतले चडीत तापमान 34 जाल्यार उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस उरतलें. मळबांत कुपां दिश्टी पडली तरी पावसाची शक्यताय ना. कांय कडेन दाट दंव आनी धुक्याचो सामनो करचो पडूं येता. नुस्तेमारी करप्यां खातीर खाशेली अशी सुचोवणी ना. 29 सावन फुडले 5 दीस वातावरण सुकें. चडीत तापमान 34 जाल्यार उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस. फुडले 4-5 दीस स्थिर तापमान. कांय सुवातींनी दाट दंव आनी धुकें. नुस्तेमारी करप्यांक विशेष शिटकावणी ना. गोवा 365 खातीर हवामान विभागाच्या आदारान ब्युरो रिपोर्ट. गोवा 365 आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.